नमस्कार आणि येवकार. माझे नाव सागर नायक आणि आयज हेराल्ड टीव्ही एक नवी कार्यावळ घेऊन येयला. ताचें नाव आसा वॉयसीस ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सी. आणि वॉयसीस ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी आख्खी मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयज आयला आणि आमी थंय भोंवतले आणि पळयतले की सद्या वातावरण तीन भशेचें आसा. एक वारें मारता जे म्हणजे थंडेचे वारे, पावसाचे वारे, तशेंच आणि सद्या मोठे वारे म्हणजे ते इलेक्शनाचे वारे. सो लोकांचे कॅन्डिडेटाचे एक्सपेक्टेशन कितें, कॅन्डिडेट कसो आसपाक जाय हे तेंच्या तोंडांतल्यान आमी आयकपा खातीर मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयज भोंवतले. संबंद आख्खो दीस आमी हांगा वयतले आणि लोकांचे विचार कितें आसा, लोकांचे एक्सपेक्टेशन कितें आसा ते जाणून घेतले आणि तेंचे प्रॉब्लम्स कितें ते जाणून घेतले. आणि हो कार्यावळ आमी सुरवात करता. मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी पावला. आतां पळोवया मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कशें जाता ते. जाल्यार या तर. नमस्कार. आता आम्ही मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी एक प्रसिद्ध देवी भगवतीचे देवळाच्या प्रांगणात आसा आणि आम्ही सगळे जसे कॅन्डिडेट नाल धरून देवीचे आशिर्वादांतल्यानूच फुडें सरतात. त्याच प्रमाणे आमचो हो कार्यक्रम पयलो आसा. पयलो एपिसोडाचो आमी सुरवात आमी हांगसरच्यानूच करता, देवीच्या आशिर्वादानूच करता. ताका लागून आमी हांगा पयले आयिल्ले आसा. चला तर लोकांचे विचार जाणून घेवया. यात आयज आमी देवी भगवतीच्या प्रांगणात आसा आणि आमकां एक मानेस्त लाभला. जाणून घेवया तांचे विचार. मानेस्ताचें नांव? माझे नाव मधुसूदन सातार्डेकर आणि हे पारशे गांवचो मी रहिवासी आसा. सर, म्हाका सांगात, वारे हो आमी हो कार्यावळ करता. तुमकां आतां सद्या इलेक्शनाचे वारे चल्ला, तुमकां खबरूच आसा. सो इलेक्शनाचे वारे मांद्र्यान कित्याक मारता? तशें पळोवंक गेल्यार हे फावटी झुंज जी आहा ही भारतीय जनता पक्ष आणि महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष यांच्या मधूनच जातली. कारण आज आमी बाकीचे जर पक्ष बघले जाल्यार तितके ह्या ना आसा, लोकमतय तांकां तितके ना आसा. पण हे जे दोन पक्ष आहा हे तुल्य बळ्ळे असे उमेदवार आसा. एक तर दयानंद सोपटे जो आसा हो विद्यमान आमदार आसा आणि तेची जी काम करपाची पद्दत आसा ही पॉवरफुलच आसा. दुसरे जी दारोलकर आसा हे सुद्धा एक बऱ्यापैकी व्यक्तिमत्व या मांद्रे मतदारसंघात आसा. तेंचे बरोबर आज भरपूर लोक फिरता आणि त्यामुळे खरी फायट ही या दोन म्हणजे भारतीय जनता पक्ष आणि महाराष्ट्रवादी गोमंत पक्ष हेतूनच जावपाची शक्यता आसा. म्हणजे तुमकां काँग्रेसीन कांयच होप दिसना? म्हाका बघूंक गेले तर ह्या आमच्या पेडणे तालुक्यान दोन मतदारसंघ आसात. एक पेडणे मतदारसंघ आणि एक मांद्रे मतदारसंघ. आणि काँग्रेसीन म्हणता तसो एक जे काँग्रेस दोन हात असतात, माणसाक ज्या प्रमाणे दोन हात असतात त्याप्रमाणे पेडणे मतदारसंघात त्यांचो योग हात आसा आणि मांद्रे मतदारसंघातलो त्यांचो हात अक्षरशः कापलेलो आसा. म्हणजे हयसर कॅन्डिडेटच ना त्यांचो काँग्रेसचो, अशी परिस्थिती आज काँग्रेसची जाल्ली आसा. त्यामुळे काँग्रेसची अवस्था जी आसा ती अत्यंत दयनीय अशी आसा. आणि म्हाका पूर्ण खात्री आसा की काँग्रेसचे हयसर तूं मांद्र्यान कॅन्डिडेटच ना आणि थंयसरय जी आसा एकंदर परिस्थिती वरून लोकांच्या वरून दिसता की थंयसरय BJP वर्सीस MG अशी लढत आमच्या पेडणे तालुक्यात जातली. त्यामुळे काँग्रेसचं अस्तित्व जे आसा ह्या आमच्या पेडणे तालुक्यात शून्य आसा. माझा दुसरा प्रश्न, ही कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आशिल्ली ती 5 वर्सां पयलीं काँग्रेसीची आशिल्ली. दयानंद सोपटे जे आशिल्ले ते काँग्रेसीचे टिकेटी लढलेले. मागीर तांच्यांनी डेव्हलपमेंट हे स्टेटमेंट दिवन तांच्यांनी म्हटलां BJPन येयला कारण फक्त डेव्हलपमेंटा खातीर. तुमकां खरेंच डेव्हलपमेंट दिश्टी पडटा? खरं म्हटल्यार दयानंद सोपटे जी पयलींची 5 वर्सां खातीर ताका निवडून दिल्लो, त्यानंतर 1.5 वर्सान त्यांनी डेव्हलपमेंटा खातीर म्हणून आमच्या भारतीय जनता पक्षान प्रवेश केलो. खरेंच तेंचे बरोबर आसले कारण विरोधी पक्षाचो आमदार आसल्यामुळे सहजासहजी कामां जायनात आणि तांकां लोकांनी निवडून कित्याक दिल्लो, खंय तरी आपले बेकार भाव आसले, खंय तरी ह्या मतदारसंघाचो सर्वांगीण विकास जावपाक जाय आसलो म्हणून तेंच्यांनी लोकांनी तांकां निवडून दिले. पण ज्या वेळार तेंचे 17 आमदार येवन तांकां सत्ता स्थापन करूंक जमली ना त्या वेळारच कळ्ळें की ह्या काँग्रेसीन रावन तांकां कांय अर्थ ना म्हणून तेंच्यांनी सरळ 1.5 वर्सां नंतरच तेचो राजिनामो दिलो आणि ते BJPन गेले. BJPच्या पक्षश्रेश्ठीन तांकां तिकीटय दिली आणि म्हाका एक तुमकां सांगोनशें दिसता की सहजासहजी पोट निवडणूक जिखप म्हणजे सादी गोश्ट न्हय. आता आमचे आदले CM पार्सेकर एक आमकां वारें मारला की ते इंडिपेंडंट टिकेटीचेर लढपाचे आसा. सो तुमचें तांचे बद्दल मत कितें? तशें पळोवंक गेल्यार आमचे पार्सेकर सर जे आसले तेंची आतां तितकी लोकप्रियता ना आसा. दुसरी गोश्ट अशी आहा की 2017 ते मुख्यमंत्री आसले आणि ज्या प्रमाणे ह्या मतदारसंघात तेंच्यांनी नोकऱ्यो दिवंक जाय आसल्यो त्या पद्दतीन नोकऱ्यो तेंच्यांनी दिल्यो ना. तुमकां खबर आसतली की आज आमचो वाळपयचो जो आमदार आसा, मंत्री आसा, विश्वजीत राणे, त्यांनी ज्या पद्धतीन त्या मतदारसंघात आज तुम्ही म्हणता की जवळजवळ 90% रोकड्यो त्यांनी आपल्या वाळपयन दिल्यो. हो मुख्यमंत्री आसलो, हेनी त्या टायमार जर बऱ्या प्रकारच्यो नोकऱ्यो जर ह्या आमच्या मांद्रे मतदारसंघात दिल्ल्यो आसल्यो जाल्यार काय हिंमत आसली ताका लोकांनी वडोवपाची.
हीच खंय तरी लोकांची त्यांनी डेव्हलपमेंट केल्या हेतून, पण लोकांचो मेन प्रश्न आसलो की लोकांच्या पोटाचो प्रश्न आसलो, तो प्रश्न खंय तरी तेंचे कडसून कमी पडलो आणि हेचे खातीर इतक्या बीग मार्जिनान तेंचो डिफीट जाली की खरोखरच आमकां सुद्दां शॉक बसलो की असं जे जालें कशें. म्हणजे हेतून एक कळोन येता की जो माणूस जनमतान काम करता तोच माणूस इलेक्शनाच्या माध्यमातून निवडान येता. कॅन्डिडेट कोणीय जिकू, पूण तुमी कितें एक्सपेक्ट करता की तांच्यांनी ह्या फुडल्या 5 वर्सां खातीर कितें करचें जें हांगा मांद्र्यान आजून जावंकूच ना? तशें पळोवंक गेल्यार आज संपूर्ण गोंयान जर बघल्यार अनेक समस्यान हो गोवा घेरलेलो आसा. आमच्या मांद्रे मतदारसंघात आजय खुबश्यो समस्या आसात. आमी जर पालया वयशीत जाल्यार थंयसर पाणयाची समस्या आसा. मोरजेन वयशीत पाणयाची समस्या आसा. पाणयाचो जो गंभीर प्रश्न आसा तो कोण तरी आमदारान येवन सोडोवपाक जायो. त्याच प्रमाणे लायटीची सुद्दां समस्या आज भेडसावता. त्याच प्रमाणे रस्ते अंतर्गत जे रस्ते आहात ते सुद्दां आज खंय तरी जावपाक जाय. आणि मुख्य उद्देश म्हणजे बेरोजगारी ही कमी जावपाक जाय आणि ही कमी करण्यासारखो हयसर आमदार जावो आणि निश्चितच त्या आमदारान येणाऱ्या निवडणुकीत निवडून येवचो आणि या आमच्या मांद्रे मतदारसंघाचो सर्वांगीण विकास करचो अशें माझे प्रामाणीक मत आसा. मानेसाच्या तोंडांतल्यान आमकां तांचे विचार कळ्ळे. तांचो विचार आसा की हांगा जो कोण MLA जातलो तांच्यांनी एम्प्लॉयमेंटा खातीर एक काम करचें. त्याच प्रमाणे अंतर्गत जी कामां आसा रस्ते म्हणात या डेव्हलपमेंट ऑफ सिटी म्हणात हेच दृश्टिकोनांतल्यान लोक पळयता. सर मुखार वचया, दुसऱ्या लोकांचे आमी विचार मानून घेवया आनी मूड ऑफ द सिटी कितें आसा तें पळोवया. पळयत रावा हेराल्ड. आमच्या हांगा आनी एक मानेस्त आसा जे जाणकार आसा ताचे बद्दल तांचे विचार आमी जाणून घेवया. सर तुमचें नांव कितें? माझे नाव राजाराम आत्माराम पार्सेकर. भाऊ एक सारको सिंपल आनी बरो क्वेश्चन आसा. जेन्ना तुमी यंग आशिल्ले तेन्ना तुमी ल्हान आशिल्ले आनी जेन्ना 18 वर्सांचे आशिल्ले तेन्ना तुमी वोट करताले, तेन्नाचें राजकारण आनी आतांचें राजकारण कितें फरक तुमकां दिसतो पडटा? आताचे आणि तेन्नाचे राजकारण म्हटल्यार खूब 100% हे आसा डिफरन्स आहा. हय. पूण आतांच्या राजकारणात कितें बदल जाला? आताचे राजकारण कितें पैशाचे मरे सगळे हे. आतांचें राजकारण पयशाचें अशें म्हणटा. तुमकां कळ्ळां आसतलें पयशाचें म्हणटकीच एक मेसेज दिवपाक सोदता की तुमी पयशाच्या आशेन वयचे न्हू. कारण जेन्ना तुमी सरकार घडयता तेन्ना पयशे हे येवपाक जायना. कारण सरकार ही 5 वर्सां खातीर गोंयच्या डेव्हलपमेंटा खातीर आसता आनी म्हाका तरी दिसता पयशाच्या हेच्या खातीर तुमी त्या जपान वयचे न्हू आनी तांकां बळगे दिवचे न्हू. जाल्यार जाता तितले क्लीन आनी बरे कॅन्डिडेटाक आमी निवडून हाडपाचें आमचें काम आसा. ते 14 तारखेर आमी घेवन येवया. देव बरें करूं. आतां आमी आमचो वारो घेवन तुया वाड्यार पावला आनी तुमकां खबरच आसतलें की चडश्यो गजाली च्यायेच्या गाड्यार जे आसा च्यायेच्या गाड्यार आमकां चडश्यो गजाली कळटा आनी कितें वारें मारता हें आमकां एक मानेस्त लाभला. हांव तुमचें नांव कितें सर? जयराम नायक. जयराम नायक हो आमकां मेळ्ळा आनी तांच्यांनी आमकां च्यायेच्या गाड्यार ते च्या पिताले थंय आमकां तांकां धरले आनी तांकां विचारपाक सोदता की हांगा ह्या तुया मतदारसंघात म्हणजे तुया वाड्यार कितें वारें मारता? ह्या तुया गांवांत 2017 आनी 2019 जे आमदार दयानंद भाई सोपटे हांकां तुया गांवांत दोनूय इलेक्शनां भरघोस मतांनी निवडून दिल्ले आसा. आनी ह्या हांगासर पयलीं 3 बूथ आशिल्ले आतां 4 बूथ जाले आनी ते फाटल्या 3 बुथाचेर तुवें गांवांत खुबशीं मतां दिल्ली आहात. जेणे करून हो तुवें गांव कित्याक आमदारान ह्या तुवें गांवांत भरपूर कामां केल्ली आहात. दुसरें म्हणजे हो तुवें गांव माद्रे मतदार ह्या आमदाराच्या हातीन सुरक्षीत आहा तसो तुवें गांव सुरक्षीत आहा ह्या आमदाराच्या हातीन. जेणे करून तुवें गांवांत 3 प्रमुख विशय आसले 2017च्या इलेक्शनाक. एक म्हणजे जमनीचो विशय आसलो. त्यो बाईन 4.5 वर्सान जी जमीन आहा ती आमची ती कोणाक सरकाराक हें करूंक ना आनी जमीन सुरक्षीत ठेयली. आनी जेणे करून हे शेतकरी आसले ते 2012 आनी 17च्या कालावधीत ज्या फाटलो आमदार आसलो आनी हांगासलो मंत्री आसलो मुख्यमंत्री आसलो तेन्ना त्या टायमाचेर त्यांनी जमनीचो सामको हदोस घातलेलो आसलो. शेतकरी नाराज जाल्ले. त्या नाराजीचेर तुवें गांवच्या शेतकऱ्यांनी लोकांनी 2017च्या इलेक्शनाक बाईक भरघोस मतांनी जाल्लो. हाज्या वयल्यान एक कळटा की सिटींग कॅन्डिडेटान जे सिटींग MLA जो आसलो तांच्यांनी हांगा भरघोस काम केलां आनी शेता खातीर शेतकाऱ्यां खातीर खूब आवडला अशें आमकां जाणून येता. आनी एक प्रश्न जो आमकां सारको मोठो प्रश्न आसा. मोगो पक्ष हो एक पेडण्यान पयलींच्यान आसा तो किल्लो आमी चिंत्ताले. आतां मांद्रे जाल्ल्या कारणान 2 वेगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी जाल्ल्यो आसा आनी मोगो पक्षाचो स्टँड कितें म्हणजे आतां तेंच्यांनी युती केला TMC वांगडा. तुमी ते युतीक कशें पळयता? आमी पयलीं आमचे जाणटे मोगो पक्षाकच आसले. परंपरा काळानुसार मोगो पक्षाचे हांगा कॅन्डिडेट नासल्या कारणान मोगो पक्षाचे
हे लोक नेगार जाले मगे पक्षाक ते हें ना जालें. आतां सुद्दां परिस्थिती अशी आसा की मोगो पक्ष आसा न्हू तो तुवें गांवांत चड ना आसा. कित्याक प्रामुख्यान भाईन जी कामां केली त्या हेचेर आनी युतीचो आनी हेचेर ह्या तुवें गांवांत कांयच आनी माद्रे मतदारसंघात मी 5 वर्सां असं काम करता. आमी घरोघरी पळयता, घरोघरी हें करता. अशें जाणून येयला भाई 2022च्या इलेक्शनाक येतलो आनी मोगो पक्ष आनी TMC युती जाल्यार तेचेर तुवें गांवांत कांयच फरक पडचो ना. अशें जाणून येता की युतीचो हांकां कांयच फरक पडना. हे एज अ भाई म्हणजे कॅन्डिडेट जो MLA आसा ताका पळोवनूच मतां दिता. तांकां पार्टी हो इम्पॉर्टंट ना अशें आमकां दिसून येता की ते फक्त आनी फक्त मनशाक पळोवन वोट करता. हेच्या वयल्यान आमकां हें जाणून येता. चडांत चड देव बरें करूं भाई. तुमचे विचार आमकां आवडले आनी वारे हे सिटींग कॅन्डिडेट हाचेच दिसून येता हें आमकां पळोवंक मेळटा. देव बरें करूं. आमी केरी एक ग्रावंडार आसा आनी एक आमकां एक मानेस्त गावला. तुमचें नांव कितें? दिनेश नार्वेकर. दिनेश नार्वेकाराक ह्या प्रश्न विचारपाक सोदता की मांद्रे मतदारसंघाचें वातावरण कितें आसा, कितें वारें मारता, इलेक्शनाचे वारें कितें मारता? इलेक्शनाचे वारे म्हणजे तीग जाण आहात आमचे कॅन्डिडेट. जीत आसा तसो दीपक कलांगूटकर आणि सोपटे. आता दीपक आणि जिता भितून फायट जावंक शकता आज. म्हणजे तुमकां जो आमचो आदलो MLA आशिल्लो, जो मांद्रेचो MLA आशिल्लो, ताजेर तो येना अशें तुमकां दिसता? येना म्हणजे आयज आमी खंय तरी भोंवपाक गेल्ले तेन्ना म्हणजे खंय ना खंय तेंची हेंच करतात, कोणूच तेका हें करिना. एक गजाल गावली की आमकां तांकां सपोर्ट ना, हे सायडीन सपोर्ट ना असो दिश्टी पडून येता. आनी जीत ना जाल्यार दीपक कलांगूटकर हाच्या भितर बरी फायट जावपाची आसा हें दिसून येता. देव बरें करूं. आमी यंग आनी डायनॅमीक भुरग्यांक मेळटा आनी यंग भुरगे कारण यंगस्टर आसात तेच देश घडयतात, तेच गोंय घडयतात आनी तांचे विचार हे आमकां जाणून घेवपा खातीर आमी हांगा आसा. एक आमकां एक मानेस्त लाभला, एक यंग भुरगो लाभला जो क्रिकेट खेळपाक लागून आयिल्लो. सो तेका आमी विचारया की हांगा वातावरण पयलींच म्हणल्यार ताचें नांव विचारून घेवया. म्हजें नांव नंदन केरकर. नंदन बाब, म्हाका सांगात हांगा वातावरण हांगा वारें, कारण वारें हें आमचे प्रोग्रामाचें नांव आसा. वारें कितें मारता, इलेक्शनाचें वारें कितें मारता? इलेक्शनाचे वारे सध्या खूपच फोर्सान चालू आसा, पूण आतां खंयच्यान खंय वारें धांवता तें आमकां अजूनय सांगूं शकना आमी. अजून म्हाका दिसता हे सगळे जे सायलंट वोटर आसा हे म्हाका दिसता यंगस्टर सगळे सायलंट वोटर आसात ते फक्त आमकां येता ते 14 तारखेक कळटले. कारण खंय नाल्यार खंय सायलंट वोटींग प्लेज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल इन इलेक्शन्स आनी हे आमकां हातूंतल्यान दिश्टी पडटा. तरी पूण हांव तांकां एक लास्ट फावट विचारूंक सोदता की वातावरण कशें आसा, कोणा भितर फायट बरी जातली? MG आनी BJP फायट बरी जातली अशी दिसता. चडांत चड देव बरें करूं नंदन बाब. तुजे विचार आयकून आमकां खरेंच बरें दिसलें. पळयत रावात हेराल्ड TV. आमी आतां तुया कामुर्ले आनी तुया गांवाक जो जोडटा तो एक रस्त्यार आसा आनी थंय लोक बानार अशे बसून एक गरयता आनी थोडे लोक बसता. हांगा चडशे लोक विसव करपाक येता. तांचे कडेन आमी बसून पळोवया तेंचें कितें मत आसा तें. भाई, सद्या आमी हांगा एक वारें म्हणून कार्यक्रम करता आनी वारें आनी सद्या इलेक्शनाचें वारें जालां आनी हांगा कसलें वारें मारता, कोणाचें वारें मारता हें जाणून घेवपा खातीर आमी तुमकां हो प्रश्न विचारता. आतां सद्या BJPकच ह्या फोकस आहा. कारण भाईन सगळ्यांक जाय ती सगळ्याक सोय केल्लेली आहा. सगळ्या वाटेन खटपट करता आनी सगळ्यांचे बरे प्रयत्न करता. सगळ्या गरिबांक शिक्षणाक सगळ्यांक वेवस्थीत हें करून दिता आनी तेंची बरी हें आसा भाईची. भाई म्हणजे कॅन्डिडेट, विनींग कॅन्डिडेट आनी तशेंच म्हाका सांगात सद्या फायट कोणा मदीं आसतली? सद्या फायट जीत आनी भाई आसतलो. म्हणजे हांगा काँग्रेसीचो अस्तित्व दिसना अशें जाणून येता. कारण खंय नाल्यार खंय लोक काँग्रेसी बद्दल कमी उलयता, फक्त MGP आनी BJPचे हेच वारें मारता अशें आमकां दिसून येता. आमचे आदले CM लक्ष्मीकांत पार्सेकर जे हांगा इंडिपेंडंट टिकेटीर बसपाचे अशें आमकां वारें मारता, ताच्या बद्दल आमी एक जाणून घेवया. सर, तुमचें नांव? आमचें नांव गुणाजी हरमलकर. म्हाजो प्रश्न सोंपो आसा. लक्ष्मीकांत पार्सेकर जे इंडिपेंडंट टिकेटीर बसपाचे आसा तांच्या वारें कितें मारता? तांचे वारे जे अशें आहा ते टिकेटीन इंडियेन कांयच फायदो ना. तेंचे कांय हेच ना, कामच ना तेंचे. जे काम आहा न्हू ते दयानंद भाई सोपटेचें काम भरपूर आसा संबंद मांद्रे मतदारसंघात. त्याचे एक तिकीट दिल्या तेका कोणी पार्टीन फक्त खरी खरी योग्यशीर दिल्या. तसोच मनीस ह्या आमच्या मांद्रे मतदारसंघात दयानंद भाई सोपटे हो असोच मनीस जावो, कारण असो कार्य करणारो मनीस आनीक कोण ना. डेव्हलपमेंटांतल्या दृश्टिकोनांतल्यान सोपटे हाणें भरपूर काम केलां अशें दिसून येता. कारण खंय नाल्यार खंय लोक सोपटे बद्दल भरपूर उलयता आनी हो आमकां वारें हे आमकां
कळून येता की वारें फक्त हांगा मारता ते सिटींग MLAचे. आतां आमी विर्नोड्या ह्या गांवांत आसा आनी विर्नोड्या हो एक गांव पेडण्यान अर्दो पडटा आनी अर्दो मांद्र्यान पडटा. सारकी वोट बँक जी मांद्र्या खातीर आसा ती खूब कमी आसा, पूण कमी वोट सुद्दां खूब इम्पॉर्टंट आसा. तशेंच आमी हांगा फिरताना आमकां एक नायक जनरल स्टोर गावला, ताच्या ओनरा कडेन आमी मातशें वार्तालाप करया. मॅडम तुमचें नांव? म्हजें नांव सुचिता सिताराम नायक. सुचिता मॅम, सद्या वारें आमी हो कार्यक्रम करता आनी वारें सद्या मांद्र्यान कितें मारता हें कळपा खातीर आमी हांगा जमिल्ले आसा. सो तुमच्या हितून हांगा वारें कोणाचें मारता? आमच्या हितून चडशें वारें आमदार दयानंद भाई सोपटेचेंच आसा. तो सद्या तेंचें कार्य बी बरें करता आनी बरे भशेन तो सगळ्यांक सांबाळून घेता. जशें आमदार जे जातकीर ते मिनिस्ट्री जाता, तशेंच ह्या घराची मिनिस्टर म्हणजे होम मिनिस्टर जी आसा ती एक महिलाच आसता. सो कोवीड जे काळ येयल्लो तेन्ना खरेंच कॅन्डिडेट हांगा पावलेले काय ना हें सुद्दां आमी तांकां जाणून घेवया. हय, पावलेले. खूब तेंच्यांनी हेल्प केल्ले. अशें कोण कोण कॅन्डिडेट हांगा पावले तुमकां मदत करपाक? हय, तशें चडशे जाण पावोंक ना, म्हणल्यार दयानंद भाईन खूब हेल्प केला. हेल्प म्हणजे कसली हेल्प तुमकां केला तांच्यांनी? ते घरान तेंच्यांनी लोकांक सामान पावयले. डॉक्टरा कडेन कोणाक बी वचपाक जाय आसले तांकां तेणी एक गाडी दवरलेली, ती बी ते पावयताले व्हरून सगळें. हाच्या वयल्यान कळटा की जो हांगचो स्थानीक आमदार आसा तांच्यांनी हांगा कोवीड काळांत खूब काम केल्लेलें आसा. त्याच प्रमाणे लोकां कडेन पावला, लोकांच्या घरांनी आयला. कोवीड काळांत कितें कितें गरज तांची आसा ही आमकां कळोन येता. आनी एक महिला जेन्ना उलयता तेन्ना हे महिला हो अर्दो वोट बँक जो आसता तो महिलांचो आसता आनी तो मेरेन हांगसरचो आमदार पावल्लो आसा, हातूं वयल्यान आमकां दिसून येता. आतां आमी फुडें वचुया. आतां सद्या आमी सोपड्या ह्या वाठारांत आसा आनी आमकां एक महिला जी एक BJPची कार्यकर्ते आसा, आमी तांचे कडेन वार्तालाप करया. मॅडम तुमचें नांव? म्हजें नांव आसा सौ एकता एकनाथ चोडणकर, मदला वाडा चोपडे. हांव नॉर्थ डिस्ट्रिक्टाचेर उपाध्यक्ष म्हणून कार्यरत आसा. BJPचो कॅन्डिडेट जो आसा दयानंद सोपटे, ताचें काम आनी ताचो डेव्हलपमेंटाचो जो तांच्यांनी केला ताच्या बद्दल एक दोन उतरां सांगात. आमी तांकां आमदारूय म्हणूंक शकना, कांय ना, कित्याक ते एक गरीब घरिण्यान जल्माक येयलेले. जे सर्वसामान्यांक आमकां घेवन वचपाचें जें तेंचें काम आसा पळय तें तेंचें एक हें वाव दिण्या सारकें आसा. जेणे करून ते पळय कार्यरत आसा. कोवीड म्हणूं नाका, कितें म्हणूं नाका. आतां कशें आसा, आतां सगळेच पार्टी येयलेले आसा, पूण ज्या कोवीड काळान खरोखरूच लोकांक गरज आसलेली ते स्वता सुद्दां कोवीड जाले, पूण तेणे दुर्लक्ष केलें ना. खंयसर तरी तेंचे मनीस सगळे कडेन कार्यरत आसले, जेणे करून कोणाकूच अशें हें सांग नाका की कोविडान खंयसर तरी कोणाचे हाल जाले काय कितें जालें. पूण ते कशा पद्दतीन वावरले पळय ते खंयसरूय तुमी जर विचारलो हो प्रश्न न्हू, प्रत्येक जाण भाई बद्दल कितें सांगतले ते तुमकां फुडें आन्सर मेळटलेच. हांवूच सांगलें अशें म्हणून तुमी म्हणटले हांव BJPची म्हणून हांव उलयतां, तशें ना. पूण सामान्य धाकट्या भुरग्याक सुद्दां विचारलें न्हू भाई बद्दल, जाल्यार भाई बद्दलचो स्वभाव आनी तेंची जी वागणूक आहा ती सहज तुमच्या समोर हें येतली, जेणे करून तेंची हें आसा पळय ती. म्हणजे तुमचें म्हणणें की वारें सद्या दयानंद सोपटेचे हांगा मारता. हय हय. आनी मोगो पक्ष आनी जो TMC जो आसा तो तांचो एक युती जाला, ताच्या बद्दल कितें सांगूंक शकता? मोगोचें कशें आसा, TMC जोडल्या कारणान कांयशे मातशे फरक जाणवता. एक्चुली तशें हें ना, पूण कशें आसा भाजपा सरकार लोकांक जर प्रत्येकाक क्वेश्चन केलो जाल्यार कितें म्हणटले, ना भाजप जरी आमी हें केलें डावरलें जाल्यार भाजप सरकारूच येतलें. तें मत पिड्ड्यार करच्या पेक्षा आमी भाजपाकूच हें करतले न्ही. भाईचें कार्य पळयत जाल्यार कोण दुसऱ्या पक्षाक मारतले अशें म्हाका जाल्यार दिसना. ह्याच्या वयल्यान एक जाणयता की दयानंद सोपटे हांगा भरपूर स्ट्रॉंग अशें दिसून येता आनी जो वारो जो दिसता तो सगळो दयानंद सोपटेच्याच वाटेन वता. चडांत चड देव बरें करूं. आमी मुखार या. आमी हरमलच्या बाजारात आसा आनी आमकां एक मानेस्त गावला. सर तुमचें नांव? नामदेव तुळसकर. नामदेव भाई, म्हाका सांगात हांगा वातावरण हांगा वारें कोणाचें मारता, इलेक्शनाचें वारें कोणा वाटेन मारता हें तुमचे कडच्यान जाणून घेवया. सध्या वारें म्हणटा तो सिच्युएशन ते बरोबर ना. कित्याक सांग, BJPन सगळ्या भुरग्यांची वाड लायली. आज सगळे भुरगे बेकार आहात. इलेक्शनाक ज्या टायमार येता त्या टायमार तुमकां शिर्वीस दिता म्हणटा. आज कितके ना म्हटल्यार हजारांनी भुरग्यांचे लायफ पिड्ड्यार घालयले. शिर्वीस दिता, शिर्वीस ना. आज 15 वर्सां जालीं हीच तेंची नाटकां. इलेक्शन जालें काय पोस्टपोन करप. जो आमचो जिल्ल्याक लोक शिर्वीसेक बोलयला 15 लाख सोदता. 15 लाख खंयचे हाडपाचे? हो गव्हर्मेंट म्हणटा आमी शिर्वीस दिला. कोणाक दिता? आपोआपल्या मनशांक दिता. गरिबांक कोणूच पळयना. आज BPL जे आहा ते BPL सुद्दां गरिबांक ना.
सगळे श्रीमंत लोकांनी BPL घे माझ्याकडे 7,000 लोकांची नावं आहेत. म्हणजे BJP हांगा काम करिना अशें तुमचें म्हणणें आसा. तर ह्या फावट वारें कोणाचे वाटेन वता? अरे हे फावट आम आदमीक चान्स आहा. आम आदमीक आमी चान्स दितले. आम आदमी. चडान चड देव बरें करूं बाई. आतां सध्या आमी पालया ह्या गांवांत आसा. मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी व्हेरी इंट्रस्टींग वॉर्ड. जातूं भितर खुबशी वोटींग जाता. त्याच प्रमाणे हांगा आमचो यूथ प्लेज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल इन इलेक्शन्स. कारण युथाची शक्ती जी आसा तो एक कॅन्डिडेट घडोवं शकता या तांचो कॅन्डिडेट उडोवं शकता. यूथ हॅज द पावर टू बिल्ड द नेशन अशें म्हटलां आनी हें खरेंच आसा. तेज्या खातीर आमी तुमच्या मुखार एक यूथ तुमच्या मुखार हाडटा. बाय तुजें नांव कितें? म्हजें नांव समिता पालयेकर. हे म्हाका दिसता हे फर्स्ट टायम वोटर आसा आनी फर्स्ट टायम वोटराचें सदांच मत या तेचे डिजायर ताका कितें जाय हें विचारप हें सदांच गरजेचें आसा. सो एज अ कॅन्डिडेट तुमी कितें पळयता जो कॅन्डिडेटान आसपाक जाय? कॅन्डिडेट शूड बी अ लिडर फर्स्ट थींग. मागीर त्यांनी गोंया खातीर कितें तरी काम करपाक जाय आनी मेन थींग म्हटल्यार त्यांनी कितें तरी डेवलपमेंट करपाक जाय. डेवलपमेंट म्हटल्यार मांद्र्यान डेवलपमेंट जाला काय ना हो एक दुसरो मुद्दो आसा. आनी शिक्षणीक म्हणजे एड्युकेशन पर्स्पेक्टिवांतल्यान डेवलपमेंट जाला हो म्हाजो दुसरो प्रश्न. हय, पळोवंक गेल्यार पयल्या काळान जेन्ना भुरगीं रस्त्या वयल्यान वयतालीं तेन्ना सामके फुटपाथ बीन नासले आनी आतां पळोवंक गेल्यार फुटपाथ बीन सगळे जाल्ले आसा आनी इवन स्कूल कॉलेजीस एवरीथींग इज देर. सेकंडली मेजर गजाल यूथ म्हणटकीच ग्रावंड प्लेज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल. कारण खंय नाल्यार खंय ग्रावंड हो आसपाक जाय आनी भुरग्यां खातीर ग्रावंड आसा या भुरग्यां खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर तसो मेळटा काय ना हो युथा कडच्यान आमी जाणून घेवया. आमकां मेन प्रॉपर ग्रावंड असो ना आनी इवन बिकॉज ह्या बीच एरिया आहा त्या खातीर. आनी हांव एकूच रिक्वेस्ट करता की विनींग कॅन्डिडेटा कडेन की मागीर ह्या 5 वर्सां भितर त्यांनी आमकां एक ग्रावंड करून दिवचो. एक रिक्वेस्ट आयिल्ली आसा जो कोण ह्या मतदारसंघार कोणी जिखून येतलो ताका एक ग्रावंडाची सोय त्याच प्रमाणे इन्फ्रास्ट्रक्चर हो आसपाक जाय. कारण खंय नाल्यार खंय ती ट्रेनींग हो प्रकार हो भुरग्यां मेरेन पावपाक जाय. त्याच प्रमाणे कांय गजाली आसा ज्यो हांगा बीच एरिया आसलेल्या कारणां खातीर त्यो पावल्यो ना. त्यो जो कोण आमदार जातलो जो कोण मिनिस्टर जातलो तांच्यांनी लक्ष घालून ह्या एरियेन हो कार्य करचें. त्याच प्रमाणे ह्या युथाक हांव विचारूंक सोदता कारण हो आमचो कार्यक्रमाचो मेन मुद्दो आसा की वारें. कारण लोकांनी पळयलां ते उलयता आसतले घरान आवाज जाता आसतलो घरान वारें मारता आसता तेज्या प्रमाणे तेज्या फ्रेंड्सा सर्कलानूय एक वारें आसतलें की ह्या इलेक्शनाक वारें कोणाचें मारता. तर हांव ह्या युथा कडच्यान जाणून घेता की तांच्या भितर कितें वारें आसा तें. आमच्या घरान जावं म्हाज्या फ्रेंड्सा भितर सगळ्यांक BJP दयानंद सोपटे यांचेच वारें मारता. युथान सुद्दां BJPचोच वा दयानंद सोपटे आमदाराचोच वारें आयकोंक येता. आनी फुडें पळोवया 14 फेब्रुवारीच्या दिसा मतदार हेच राजा आसा आनी मतदार कितें करतले आनी कोणाक मत दितले हें तांचो डिसिजन आसा. आनी ह्याच माध्यमांतल्यान हांव एक सांगूंक सोदता की यूथ जावं ओल्ड या कोणीय जावं येवन मत दिवचें. कारण मत हे इम्पॉर्टंट आसा हो तुमचो रायट आसा. आनी येता ते 14 तारखेक तुमी भरपूर चिंतचें कोणाक मत दिवचें तें आनी एक बरी सरकार घडोवपाक तुमचो मेजर हात आसा. सो सगळ्यां कडेन मागता की येता ते 14 तारखेक सगळ्या जाणांनी मत दिवपाक मतदार केंद्रान आपल्या येवचें. देव बरें करूं. आतां आमी मांद्र्या आस्कावाड्या ह्या वाड्यार आसा आनी त्या वाड्या वयली एक आमकां एक्स सरपंच हांगा आमकां मेळिल्ली आसा तारा हडफडकर. जाणून घेवया तांच्या विचार कशे आसा हे वारे हे आतां इलेक्शनाचे वारे कशे मारता ते आनी कोणा वाटेन मारता ते. नमस्कार, माझे नाव तारा बाबूस हडफडकर. हांव मांद्र्या गांवचे एक्स सरपंच. आतां तुमी सांगले की वारे कशे आसा. सद्या वारे आसा दयानंद सोपटे ह्याच सायटीसून म्हणजे BJPचेच हांगा वारे आसा. तुम्ही कोणाकूय विचारले खंय विचारले जाल्यार हांवच प्रश्नाचें उत्तर आसतलें की वारे हे BJPचेच सद्या हांगा आसा. आमी आतां देवी भगवतीच्या प्रांगणांत आसा आनी आमकां एक मानेस्त लाभला. सर तुमचें नांव? गजानन केरकर. गजानन भाई म्हाका एक सांगात आतां सद्या इलेक्शनाचो वारें चाललो आसा कितें वातावरण आसा कितें बोवाळ चल्ला हें आमकां मातशें तुमच्या तोंडांतल्यान आयकपाक जाय. बोवाळ आतां सद्या आमी तर अशें पळयता की आमी हांगा MG पार्टीक हें आहा वारो तेवटेन आहा चड. MG पार्टीचो वारो हांगा चड आसा.
कारण हो एक पेडण्या म्हणटकीच एमजीचो एक किल्लो जाल्लो आसा आनी मांद्र्या जावं पेडण्या जावं हो एक किल्लो जाल्लो आसा आनी एमजी पार्टीक हांगा वारें चड मारता अशें तुमकां दिसता. चडांत चड देव बरें करूं. थँक्यू. आतां सद्या आमी अगारवाड्यार आसा आनी आमी हांगा एक भोंवताना लोक एकटो मनीस आमकां मेळ्ळो, एक मानेस्त आमकां मेळ्ळो. तो आपले विचार सांगतलो. तुमचें नांव सर? तुळशीदास नकूळ आरोलकर. आमचो सारको सोंपो क्वेश्चन आसा तुमच्या खातीर. वारे ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वारे कोणाचें मारता, कोणाची फायट जावपाची आसा हें जाणून घेवया. म्हाजी एकच इच्छा आसली कितें की हांव काँग्रेसचो एक मेंबर म्हणून आहा. म्हाजें डायरेक्ट पणजेच्यान कॉन्टेक्ट आहा की काँग्रेसचो मेंबर म्हणून. आनी काँग्रेसचो मेंबर म्हणून मी तो काम करी आसलो ताका मी काँग्रेसच्या मेंबराकच म्हणून काम करतले. कोणा काँग्रेसच्या मेंबरा म्हणून. आनी आतां सद्या काय जाला काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड एक युती जाल्ली आहा. तरी आमी आमच्या काँग्रेसचो पक्ष एक खरो कार्यकर्तो म्हणटा तो सचिन परब आसलो. काँग्रेसचो मांद्रे मतदारसंघात एक खरो कार्यकर्तो तो सचिन परब आसलो. आजून आमी ताका रोवलो सचिन परबाक की तेचो निर्णय काय आहा तो फुडलो. तो जेवा तर आमकां निर्णय दितलो. कोण सचिन परब, सचिन गोपाळ परब, मांद्रे हरमल. तो जेवा तर आमकां काँग्रेस कार्यकर्त्याक आमच्या मेंबरांक म्हणजे जितके तेचे मेंबर आहात काँग्रेसचे कार्यकर्ते म्हणून तांकां जेवा तो निर्णय दितलो आमकां स्वता मी तुळशीदास आरोलकर बोलतोय. मी पारशा म्हाज्या घर मदल्या वाड्यार कांबळे वाड्यार. तो आमकां जेवा निर्णय मेळटलो तेचो तेव्हा तर आमी कोणाक सपोर्ट करपाचो तो आमकां तो सांगतलो. कित्याक आमी मेंबर म्हणून आमी काम करतो काँग्रेसीक. पूण काँग्रेसीन काय केलां, काँग्रेसीन सचिन परबाक तिकीट ही दिवंक ना. आतां काँग्रेसीन काय केलां, गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस एक केले. म्हणजे तुमकां ही युती केला ती तुमकां आवडूंक ना? ना आवडोंक, मेंबरांक आमकां आवडोंक ना. तुमकां जाय की सचिन परब इलेक्शनाक रावचे. सचिन परब कित्याक दो आसलो की फाटल्या लॉकडावनाक तर जेवा तर कोरोना टायमाचो प्रॉब्लम आसलो सर. ऑल गोवा मी मांद्रे अख्ख्या वर्ल्डाक सोडून मी माझ्या मांद्रे मतदारसंघाचाच बोलतोय. घेता जेव्हा तर कोरोना टायमाचो प्रॉब्लम आसलो तेव्हा तर एकटोय लिडर आमच्या कडेन व्हांक ना. स्वता ह्यो आमचो पारशाचो आमदार आहा कोण सोपटे तो ताका आमचे कडेन एक दीस केव्हा फिरकी मारूंक ना तेणी. आनी सचिन परब आपल्या जिवाची न पर्वा करता. कोण सचिन गोपाळ परब ह्या हवं तो काँग्रेस एक खरोच लिडर कसो मी म्हणटा तो आपल्या जिवाची न पर्वा करता. अख्ख्या मांद्रे मतदारसंघात मास्क, सॅनिटायझर जर आनीक काय प्रॉब्लेम आहा कोणचो जर तो अवश्य भोवला. आतां कालच्या तेका फाटल्या दिसांनी जेव्हा तेणे कॅम्प केल्लो कोणी सचिन परबान आपल्या हेचेर तो दोळ्यांचो कॅम्प केल्लो. बेळगोसून स्पेशल दोतोर दिल्लो. ऑल पंचायत पारशा आमचो जालो सगळे ऑल म्हणजे मांद्रे मतदारसंघात. म्हणजे तुमचें म्हणणें अशें आसा की तुमी आमचे हांगसर आमदार आसा ताणें कांयच डेव्हलपमेंट ह्यो रस्तो ताका केला ह्यो पार्शेकारान केला. म्हणजे जर तर ते टुरिजम मिनिस्टर सुद्दां आसले, टुरिजम ते चेअरमॅन सुद्दां GTDCचे चेअरमॅन आशिल्ले म्हण तुमी टुरिजमा खातीर तांच्यांनी कांयच काम करूं ना अशें म्हणटा. ह्यो बांद बघल्यात ह्यो तुमी बघल्यात न्हू ह्यो बांद हेची फूल शुटींग काडा. ह्यो बांद केला ह्यो पार्शेकारान आपल्या हेतून केला आपूण केला. ह्या आमदारान कांयच करूंक ना. चडांत चड देव बरें करूं. तुमचे विचार आमकां पटले ते लोकां मेरेन पावतले हे आमचो जाणीव आसतली. हे म्हाजी एक रिक्वेस्ट आहा तुमचे कडेन. शुअरली पावतले. हेराल्ड TV तुमचो हो जो विचार आसा तो पावयतलेच. देव बरें करूं. आयज सबंद मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवन आमकां खुबश्यो गजाली जाणवले, लोकांचे इश्यूज समजले आनी त्याच प्रमाणे लोकांचो कॅन्डिडेट कसो आसचो, कोणाचे एक्सपेक्टेशन कितें आसा एक कॅन्डिडेटा कडच्यान तें आमकां कळ्ळें. त्याच प्रमाणे सद्या वातावरण अशें जालां की वारो कितें मारता हो तुमी एपिसोडांतल्यान तुमकां कळ्ळां आसतलें. तसोच फुडलो वारो समजोवपा खातीर आमी आतां फुडल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वयतले आनी आतां सद्या आमचो कार्यक्रम हांगा सोंपयता आनी हांगा आमी निरोप घेता. पळयत रावात हेराल्ड TV.